काँग्रेसीन मंगळारा मडगावच्या लोहिया मैदानाचेर गोय अस्मिताय दीस मनयलो। हे निमतान गोय काँग्रेसीचो प्रभारी माणिकराव ठाकरे, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, काँग्रेसीचे आमदार आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले। इंदिरा गांधी आनी गोयच्या थळाव्या फुडाऱ्यां खातीर गोयची वळख तिगोवन दवरप शक्य जाले। गोंयकारांच्या भावनांक लागून आमी अस्मिताय दीस मनयतात, अशें काँग्रेसीचो गोय प्रभारी माणिकराव ठाकरेन सांगले। गोवा का अलग दर्जा जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था, उसके बाद इंदिरा जी ने उसके पहल की, लाल बहादुर शास्त्री, कामराज और हमारे यहाँ के सभी नेतागण, सिकवेरा जी, काकोटकर जी जो जिला प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष थे, उन्होंने बड़ी अच्छी तरीके से इस गोवा की जनता को समझाया, सीनियर लीडर को समझाया और आज हम देखते कि उसका उत्सव यहाँ पे मनाया जा रहा है। गोय महाराष्ट्रात विलीन जावपाक जायना म्हूण काँग्रेसीन व्हड योगदान दिला। स्मार्ट सिटीच्या कामात जाल्ल्या भ्रष्टाचारात आदलो आनी आताचो मुख्यमंत्री सामील आसा, असो आरोप ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी केला। पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक अस्मिताय दिसाची ओपिनियन पोलाची पोरबी आवडेता। भावांनो भणिदो, तशेंच पोरबी आवडेता आयच्या दिसाक काँग्रेस पक्षाचे सगळे लिडरांक, कित्याक ह्या इतिहासीक दिसाक लोकांक पत्ते जागोवपाक गोंयच्या एक एक वाठारांतल्यान लोकांक हाडपाक तुम्ही जायते प्रयत्न केले। तशेंच दिनवास आयच्या दिसाच्या तियात्रीस भावांक, भावंदो भणिदो, ओपिनियन पोल was one of the biggest gift by God to Goa. आणि जेन्ना हांव हे उलयता, हो मार्ग आमकां मुखार दिलो काँग्रेस पक्षान आणि खास करून देशाचे पहिले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरून स्मार्ट सिटी हो प्रश्न आम्ही विधानसभेन मांडलो आणि त्या वेळार आम्ही सांगले की हो स्मार्ट सिटी न्हू, हो स्मार्ट सिटी करून उडयल। वयता थिंगा इनोसंट लोकांक त्रास। आज एक मंत्री म्हणटा आदलो मुखेलमंत्री MS करपाक तो कारणीभूत आहा म्हणून। हांव सांगपाक सोदता, आदलो मुखेलमंत्री हो मंत्री आनी आतांचो मुखेलमंत्री सगळे आनी बीजेपी सगळे कमिनात आहाय हे करपाक। काँग्रेसीन गोयची अस्मिताय राखून दवरल्या। फुडाराक गोयची अस्मिताय राखतले जाल्यार ढोंगी सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा, अशें प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार उलयलो। आमचे ह्या देशातले पहिले पंतप्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू आणि काँग्रेस पक्ष stood firm for the Goan identity. ते मागीर आमकां लिबरेशन आसूं, आमचो ओपिनियन पोल आसूं, स्टेटहूड आसूं किंवा आमचे आयडेंटिटी मातृभाषा कोंकणीक एक शेड्युलान स्थान दिवपाचें काम काँग्रेस पक्षान केलें। गोंयची अस्मिताय म्हणल्यार कितें? आज हांगा सगळे उलोवपी उलयले, अरे गोंय म्हणटा तो गोंयची अस्मिताय जर तर आमी पळयली जाल्यार गोंयची अस्मिताय म्हणटा ती आमी पीस लिव्हिंग स्टेट, एक हार्मनीन रावपी पीस लिव्हिंग स्टेट म्हणल्यार कितें? फाल्यां समज जर तर फातोर्डा स्टेडियमाचेर जर तर क्रिकेट मॅच जर जाली इंडिया आनी पाकिस्तान, आमी वचून ते पीच खणचे ना, दॅट इज कॉल्ड पीस लिव्हिंग। हेर दुसऱ्या राज्यान जाता, ज्या राज्यान आमकां व्हरपा सोदताले त्या राज्यान इंडिया पाकिस्तानाच्या मॅचीक पिची खणल्यो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।